नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. कोंकणी उलय लंडन फुलय at Awaaz radio 99.8 FM, Southampton, UK हांच्या रेडिओ कार्यावळींतल्यान ही कविता आयज हांव तुमच्या मुखार सादर करता. कविता बरोवपी कवी जावन आसा बाब अँथनी कुरिया पियेनकर आनी हांव जावन आसा आर जे शकिला शेख. हय, तुमी म्हाका खूब वर्सां दूरदर्शनाचेर पळयलां आसतलें. त्या भायर ऑल इंडिया रेडिओचेर कितलींशींच वर्सां म्हाजो तावो तुमी आयकला आसतलो निश्चीत, ऑन म्हादय चॅनल, विविध भारती आनी एफ एम रेनबो चॅनला वयल्यान. खूब वर्सां हांवें गोवा 365 हातूंतल्यानूय न्यूज रिडींग केलेली आसा आनी म्हाका इश्टनो मिडियान तर खूब वावर केलेलो आसा. आनी खंय तरी म्हाका तुमी वळखता आसतले किंवा म्हाका पळयलां आसतलें, हांव तुमच्या मनान खंय तरी रिगलां आसतलें नक्की. जाल्यार ही संदी म्हाका कविता वाचपाची दिल्या बद्दल हांव आर जे रॉक वास आनी बाय बिहुला ताका हांव काळजा थावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या खातीर सादर करता आयची ही कविता. ही कविता बरोवपी जावन आसा कवी बाब अँथनी कुरिया पियेनकार आनी कवितेचें नांव जावन आसा कोश्टाची माणकां मोतयां. तर करुया सुरू. ही आसा कविता. शेतकऱ्यान आपल्या शेतान रोयलें भात वाडून, शेतकऱ्यान आपल्या शेतान रोयलेलें भात वाडून आतां व्हड जाला पिकेचें वरण. भाताची कोणसां झुमझुमीत वाऱ्यान हांसून नाचून मुरगुट्टा. भाताची कोणसां झुमझुमीत वाऱ्यान हांसून नाचून मुरगुट्टा. ते कोणसाचे भितर शेतकऱ्याच्या कश्टाची माणकां मोतयां परजळूंक, झगझगूंक लागल्या. ताचे बरे वावराचे देवान ताका बरें इनाम फावो केलां. कवी फुडें बरयता, देवाक तो आर्गां दिता, देवाक तो आर्गां दिता. आपले सगले कश्ट दोग तो देवाकूच भेटयता. कश्टाची दिल्ली गिरेस्तकाय खोशी मनान स्विकार करता. कुटुंबाक सांगाताक घेवन, कुटुंबाक सांगाताक घेवन, परमेश्वराक दिनवासून आपलें घर कश्टाची गिरेस्तकाय, परमेश्वराक दिनवासून आपल्या खर कश्टाची गिरेस्तकाय खोडयांनी आनी मुदयांनी तो भरता. कुटुंबाक सगल्यांक घेवन, परमेश्वराक दिनवासून आपल्या खोर कश्टाची गिरेस्तकाय खोड्यांनी आनी मुदयांनी तो भरता. परतून एक फावट, कविता जावन आसता ही कश्टाची माणकां मोतयां आनी बरोवपी जावन आसा बाब अँथनी कुरिया पियेनकर आनी तुमच्या खातीर सादर करपी हांव आर जे शकिला शेख. आनी ही कार्यावळ हांवें सादर केल्ली ही कविता कोंकणी उलय लंडन फुलय at Awaaz radio 99.8 FM, Southampton, UK हांगासर. ह्या खिणाक हांव गोंयांतल्यान सांजेचे खिणार पावसाच्या दिसांनी तुमच्या खातीर कविता रिकॉर्ड करता हिंगासर आनी हरशीं हांव रावता आतां लंडनाक, सावथ हॉल हिंगासर. तर तुमी आयकली कविता आनी खऱ्यांनीच आर जे रॉक बाब तुज्या वावराक खूब दिनवासता आनी तुमकां सगल्यांक मना काळजा सावन देव बरें करूं म्हणटा.